आज आमचे मदें जायतीं जाणां आसात स्वयंबा प्रमाणे येव सोंटी पाळटात. पवित्रपण आपल्या गो बायलांचे एकवटाचे आज जायत्या जाणांनी ते सांबाळलां आनी त्या पासत आज कितले वर्स सकयल आयल्या पासून आज आमचे घोराबे पवित्र जाल्यात आनी ती बाबडी पीक दितात. कोण 100 दिवंक पावता, कोण 60 दिवंक पावता, कोण 30 दिवंक पावता. ह्या घोराब्यांत हे गो बायलांत एक किरीत खुशालकाय, एक किरीत खोलाय आमकां दिसून येता. आनी आज असले आमचे घोराबे करपाक देव आमकां आपयता टू बिकम दॅट टायप ऑफ अ कापल, दॅट टायप ऑफ अ हजबंड एंड वायफ हू अंडरस्टँड्स द टिचिंग्स ऑफ द चर्च म्हणलेल्या भाशेन आनी आपल्या घोराब्यान तें पीक दिता. उपरांत तें एक भुरगें जावं, उपरांत तें 2 भुरगीं जावं, वो 3 भुरगीं जावं. भुरगीं कितलें हाचेर ध्यान मन न्हू, पूण हांव लग्नाचो कुडीचो एकवट कसो करता. हांव म्हजी बायल म्हाका कोण सो हांव घेता आनी ह्या कुडीच्या एकवटान हांव कशे भाशेन पवित्रपण पळयता. देव दिता ते भाशेन म्हाका कडेन एक चेडो आसत, म्हाका कडेन 2 भुरगीं आसत, तातूंतल्यान कडेन हांवें म्हजो घोराबो तारायला ओके. पूण आतां म्हजी घरकान्न म्हाका कोण, हांव कुडीचो एकवट करता आसतना म्हज्या घरकान्नी लागून कसलें पवित्रपण हांव तितून पळयता काय. असले घोराबे, असल्यो गो बायलां आज पवित्र सभेचे शिकवणे प्रमाणे घडये आपलो घोराबो उजवाडीत करतात.